बिरसा मुंडाच्या भगवान बिरसा मुंडाच्या 150व्या जयंती निमतान हो कार्यक्रम गोंयांत 15 तारखेच्यान सुरू जालो आणि आज आमकां 17 तारखेक सावड्डे मतदारसंघात हो कार्यक्रम आसा। आता रॅली आमची शिरोडेच्यान येता, ती रॅली हांगा आमी स्टार्ट करतले सावड्डेच्यान स्टार्ट करून काल्यां, कुळ्यां, मोल्यां, साकोर्डा, धारबांदोडा आणि किल्लपाल दाबाळाक मागीर येवन करमणी सांजचो आमचो फूल कार्यक्रम आसतलो, कल्चरल कार्यक्रम फॉर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स लेडिसांचे कार्यक्रम आसतले। बाबा बिरसा मुंडाची जनजाती गौरव यात्रा जी आसा 15 नोव्हेंबराक सुरवात जाली। पत्रादेवीच्या हांगच्यान सुरवात जाली ही रथयात्रा आयज सावड्डे मतदारसंघात आनी थोड्याच वेळान पावतली हांगच्यान आमी कुडचड्या मतदारसंघात वतले। ही आमचे कुडचड्या वयले आमदार निलेश बाब काब्राल हे थंय आसात, ते तेजे स्वागत करतले। तेजे नंतर आमी ही जी यात्रा जी आसा सावड्डे मतदारसंघाचो आमचो आमदार जो आसा गणेश बाबू गांवकार, ह्या यात्रेचें हांगा स्वागत करून आमी पूर्ण जे मतदारसंघ आसा तो फिरून परत करमणे हांगा तेजो सांजचो वेळाचेर समारोप जातलो। बाबा बिरसा मुंडा जो आसा हो जरी गोंयान आमकां कांय लोकांक परिचीत जरी ना जाल्यार भारतभर बाबा बिरसा मुंडा परिचीत आसा आनी तेजें कार्य जें आसा जल जंगल आनी जमीन हें जें कार्य आसा तें बाकी कडेन सगळ्या राज्यांनी आसा। गोंयान भितर आमचें जेन्ना सरकार आयलें डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ताका बळ दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी त्याच हातूंतल्यान मार्कडांक आयज ही पूर्ण गोंयभर यात्रा जी आसा ती चालू आसा। गेल्ल्या वर्सा फक्त आमी 3 ते 4 मतदारसंघांनी रॅली काडली, त्या रॅलीक आमकां मोठो प्रतिसाद मेळ्ळो, म्हणून ह्या वर्साक आमी अशें ठरयलें की पत्रादेवी टू काणकोण पर्यंत ही जी यात्रा आसा ती काडप। सादारणशे म्हाजे हिशोबान कालच्या दिसा पर्यंत सादारणशे आमी 2,500 काल आशिल्ले फोंडा तालुक्यान आनी तेजे पयलीं 1,200 सादारणशे मोटरबायक आशिल्ले। सादारणशे 4,000च्या आसपास ही मोटरबायक रॅली काल पर्यंत जाल्ली आसा। आयज जर हांगा जो माहोल तुमी पळयत जाल्यार सादारणशे 1,500 बायक हांगा आयज जमा जाल्ली आसा। एक यशस्वी जी रथयात्रा आसा ती आयज आमी काडूंक शकले। आदरणीय जे सभापती आसात गोंय राज्याचे त्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आणि गोंयचे आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सगळ्या नेतृत्वा सकयल ही आयज रथयात्रा जी आसा आमी सक्सेसफुली ऑर्गनायज करूंक शकले आसात। ह्या रथयात्रेचो समारोप जो आसा तो काणकोण तालुक्यान जातलो, काणकोण मतदारसंघात जातलो। तो 20 तारखे सांजे वेळाचेर जातलो। त्या वेळाचेर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आणि राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे, बाकीचे आमचे सगळे आमदार, पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर आसतले। ही यात्रा जरी गव्हर्मेंट जाली, कारण ऑर्गनायज जी करता ती ट्रायबल डिपार्टमेंट आणि ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे ऑर्गनायज करता, पण तरी आसतना हातून जे सहभागी जाल्ले आसा भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण हातून झुकून दिल्ले आसा। भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आसा तेणे आमकां सगळ्यांक सांगले आसा ह्या रथयात्रेन आमचो पूर्ण सहभाग आसपाक जाय, म्हणून इतली व्हडली मोठी यात्रा जी आसा ती आमी आयज हांगा आयोजीत केल्ली आसा।